जे रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा तो मनीस हांगा समज एक 5 वरां उबो रावता, फक्त 5 वरां हांगासर हांव खुर्ची धाडून आनी उदकाची बॉटल दिता, 5 वरां हांगा बसपाचो, खंयच्या मनशाक ताका 5000 दिता, 5000 बक्षीस, वराक 1000 बसपाकूच हांगा। परत एक नेवी अपडेट घेऊन सध्या आम्ही तुमच्या समोर येयलेलो आसा। ही नेवी अपडेट सध्या अशा तरेन आसा की एक सध्या आम्ही हा म्हापसा जुल्यार हांगासर जर तुम्ही पळयत जाल्यार सध्या ड्रेनेजीचे जे उदक आसा ते कंटिन्युअसली 5-6 म्हयने जाले ह्या रस्त्याचेर ओवरफ्लो जायत आसा। हो जो रस्तो आसा तो म्हापसा टू शिवोले जो रस्तो आसा जुल्यारा त्या रस्त्याचेर सध्या आम्ही उबे आसा। हांगासर इतली वायट परिस्थिती सध्या हांगासर निर्माण जाल्ली आसा की जे ड्रेनेजचे उदक ह्या रस्त्या वयल्यान जे ओवरफ्लो जायत आसा कित्याक हांगासर एक ड्रेनेज आसा जो नाला आसा त्याचे तो सध्या पूर्णपणे चोकअप जाल्लो दिसता येता आनी सगळो भाड्डो वगैरे जो कचरो आसा तो हांगासर सध्या ब्लॉक जाल्लो आसा। हांगासर पूर्णपणे शेळो व तशी किडी हांगासर सध्या जमा जाल्ली आसा, जो हांगासरल्यान जर वयतले जाल्यार पूर्ण घाण वास सध्या हांगासर निर्माण जाल्लो आसा। अशें दिसता येता की खंयची कन्सर्न ऑथॉरिटीचो हांगासर लक्ष ना काय कितें, म्हापसा म्युनिसिपालिटीचो वगैरे हेल्थ डिपार्टमेंट व तशेंच पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड वगैरे जी कन्सर्न जितली ऑथॉरिटीज आसा त्यांचं हांगासर लक्ष ना काय कितें अशें सध्या हांगासर दिसता येता। दुसरे वाटेन जर पळयत जाल्यार आमी म्हापसान जर आमी पळयत जाल्यार सगळे कडेन जंय म्हणजे गार्बेज जी आसा म्हापसान सगळ्या पडलेली आसा। अशें दिसता येता की म्हापशेचो आमदाराचो हांगासर पूर्णपणे लक्ष ना काय कितें अशें सध्या हांगासरल्या ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान सध्या आमकां दिसता येता। म्हापसा की कन्सर्न जितली ऑथॉरिटीज आसा पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड हेल्थ डिपार्टमेंट व म्हापसा म्युनिसिपालिटी चेअरपर्सना कडेन जाता तितल्या बेगीन हांगासर घेवन त्यांच्यानी लक्ष मारचो। जे हांगासर जे म्हापसा जुल्यारान जे हांगासर जे ड्रेनचे उदक कंटिन्युअसली जे ओवरफ्लो जायत आसा ते हांगासर तेंच्यांनी जर पाळणी करचे जाता तितल्या बेगीन हे हांगासरलें उदक तेंच्यांनी बंद करचें। हे जे लोकेशन आसा ते सारके यमा शोरूम आसा त्याच्या ऑपोजीट हे ड्रेनचे उदक कंटिन्युअसली हांगासर ओवरफ्लो जायत आसा। कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन परत एकदा मागता की जाता तितल्या बेगीन हांगासर येवन पाळणी करची आनी हे उदक जे ओवरफ्लो जाता ते तेंच्यांनी येवन हांगासर पाळणी करून बंद करची। अशीच अपडेट तुमकां आमी ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान परत दीत रावतले। पळयत राहा तुमी इन गोवा खातीर हांव साई प्रसाद कुबडे म्हापशेच्यान। सो हें काम लेबरांक घालून तेणी करपाक जाय साफ, पूण हें म्युनिसिपालिटीचें काम न्हू, कित्याक की हें काम जी बिल्डींग हांगा बांदल्या पळय तुमी आतां पळोवंक शकता MFA टावर म्हणून तेज्या दारान। सो तेज्या दारान जेन्ना हांगा ट्रक बीन येयल्यात पळय सगळे तेन्ना हे चॉकअप जाला आनी तेज्या कोणच्यान उदक वयपाचें उदक वयल्यान येता। सो फुडें आमच्या आरके प्लाझा आहा, यामा शोरूम आहा, चेतक शोरूम आहा थंयसर, आमचे आमोणकर शॉप आहा थंयसर। सो तेंचे जे कस्टमर येता पळय ते लोक वरांची वरां उरतात आनी हो वास हांगा आमी रावल्या म्हणल्यार खरें हांव तुका खरें सांगता की हो रावूं शकना। जो कोण समज मनीस जे रिप्रेझेंटेटिव्ह आसा तो मनीस हांगा समज एक 5 वरां उबो रावता, फक्त 5 वरां हांगासर हांव खुर्ची धाडून आनी उदकाची बॉटल दिता, 5 वरां हांगा बसपाचो, खंयच्या मनशाक ताका 5000 दिता, 5000 बक्षीस, वराक 1000 बसपाकूच हांगा। तेणी हांगा 5 वरां बसून दाखोवपाचें म्हाका कितें रे, मात तर तुमकां मनीसपण आहा। सिटी हार्ट ऑफ सिटी आमचे म्हापशा म्हणटा आमी, बार्देसान म्हणटा आमचे म्हणटा आमी म्हापशा आमचे फायनल शुक्रारचो बाजार फेमस आमी म्हापशाकार। आतां गेल्यार आमकां न्यू जनरेशन आमकां हे तुका असले बोबा म्हणटा हांगा हे काय ना आयचे हे मस्किटो भायर तुमी पळोवंक शकतात, मुगो दाखयतलो तो मिडिया आमचे हेजेर तुका बारीक बारीक जीव दिसता मुस्कां मस्किटो जातले। फाल्यां लोक डेंगू मलेरिया जावन काबार, म्हाका दिसता आतां इलेक्शन बी आहा सो हितून वोट बँक आमची काबार जावन भुमिपुत्र वाडपाचें चड म्हाका दिसता जावपाचें आहा। हांव चड कोणाच्या अगेन्स्ट उलयना, हांगासर जे जाय ते गरजेचें हांव उलयतां की बेगीनच्या बेगीन हांगा आमच्या कौन्सिलरान आमच्या आमदारान लक्ष घालपाचो। थँक्यू, देव बरें करूं म्हणटा आमचो साई प्रसाद कुबडे बंटी जो आहा तो इन गोवाचो रिपोर्टर, तो येवन ह्या लोकांक दाखयला तेणेन लोकांक म्हणजे जे एक आसा कमिटी टीम आसा, वॉर्ड मेंबर आसा, आमचो आमदार आसा, हांकां आतां दाखोवन तेंच्या कडेन पावतले हे आतां। सो हांव मागता आमदारा कडेन आनी आमच्या कौन्सिलरा कडेन आनी हेल्थ डिपार्टमेंटान स्पेशली हेजें लक्ष घालपाची गरज आहा हांगासर। जर हे आनी एक फुडल्या 8 दिसां भितर समज साफ जायना हांगासर जाल्यार हेजो आमी एक थ्रू इन गोवाच्या चॅनलाच्या माध्यमान होच रस्त्यार आमी एक तुमकां मॅजीक करून दाखयतले। हो म्हाजे एक उतार तुमकां। एक्चुली हांगा इशू कितें जाता, हो ड्रेन आसा तो PWDचो ड्रेन आनी आमी टायम अगेन PWDक सांगता की तुमी जे रोड कन्स्ट्रक्ट करता ते तुमी मेंटेनन्स करता, हॉटमिक्स करता, पॉटहोल्स करता, तशेंच तुमी जे ड्रेन्स आसा पळय तेंचे मेंटेनन्स तेंच्यांनी करपाक जाय। आतां WRDचे जे नल्ला आसा ते वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंट WRD PWDच्या थ्रू एवरी इयर क्लीन करून घेता, पण मेंटेनन्साचें काम PWD कशें करूंक सोदिना। फक्त तांकां न्यू टेंडर करून न्यू काम करपाक जाय। हो आतां जसो हो ड्रेन म्युनिसिपालिटी कडसून स्टार्ट जाता कंटिन्युअस
वाळकेच्या शॉपा पर्यंत म्हणजे ऑपोजीट फुटबॉल ग्राउंड आसा पळय थंय पर्यंत आतां हेजे न्यू ड्रेन कन्स्ट्रक्ट जाला फुटपाथा खातीर. तसोच हो ड्रेन आतां फुडें वयपाचो आहा कारसवाड्या पर्यंत वीथ फुटपाथ. आतां रोड वायडनिंगाची एरिया आसा हे गटर एक्चुली फाटीं शिफ्ट जावपाक जाय आनी ट्रान्सफॉर्मर सगळी कडेन बसयले अंडरग्रावंड केबलिंग करतना ते एक्चुली रोड सेटबॅक दवरून करपाक जाय आसले. पण आमचें एडमिनिस्ट्रेशन आसा पळय तितून डबल ट्रिबल टायम कशें टेंडर घेवन घालून पयशे कशे खावंक गावता पळय तितलेंच फक्त तेंचें काम. शशांक भाई, पण आयज आमी पळयलें जे उदक आतां कंटिन्यू हांगासरल्यान फ्लो जाता हें नेमकें उदक कसलें आतां? एक्चुली खुबश्या लोकांनी आपले वॉशिंग मशिनाचें उदीक जावं जे भायर गाडी धुता हांगा आतां जे यामाचे शोरूम आसा ते पासून सकाळी आपल्या सेलाक जितल्यो गाडयो आसता पळय त्यो सकाळी चकचकीत करून धुवन सगळें उदीक हितून म्हणजे सिवरेज सेप्टीक आनी ड्रेनेज हे सगळें उदक मिक्स वॉर्डान सुवरेज आनी सेप्टीक टँकाचें उदीक भायर सोडिना हें हांव गॅरंटी दिवंक शकता. सगळें ड्रेनेजीचें उदक ड्रेनेजीचें उदीक तुमी जर पळयलें उदीक हें आसा म्हणजे क्लियर आसा माती जावं हें मिक्स जाल्लें. सुवेज नाल्यार सेप्टीक टँकातलें उदिकान तुमकां ह्युमन फिशीस दिसपाचें तशें उदीक ना आनी वासूय तसो मागीर. शशांक भाई, पण इतले म्हयने जर हें उदक येता अजून कित्याक रिपेर जायना हें? ना हो जो बिल्डर आसा पळय जेणे ही बिल्डींग बांदल्या तेणे ऑलरेडी त्या सायडीकचो जो वयरसून ड्रेन येता पळय तो ऑलरेडी रिकन्स्ट्रक्ट केला. तसोच तो ह्या सायडीकचो तेणे म्हाका अश्युरन्स दिला की आपूण करतलो. आतां इन द मेन टायम कितें जाता जो पर्यंत तो रिकन्स्ट्रक्ट करता थंय चौक जाता थंय क्लीन करपाक क्लियर करपाक जाय. ते क्लियर करपाक म्युन्सिपालिटी कडसून लेबरूच येना कोण. पूण ज्या जाग्या वयल्यान हें उदक येता तांकां वचून तुमी सांगलें गटराचो एक प्रश्न जालो, क्लीन करपाचो हो एक प्रश्न जालो, पूण ज्या जाग्या वयल्यान हें उदक येता पूण ते तेंचे खंय प्रायवेट प्रॉपर्टीतलें उदक न्हू ते तुमच्या गटरान सोडले गेले तेंची पर्सनल कितें ड्रेनेज आसतली न्हू? ना एक्चुली आमच्या वॉर्डान हो कमी प्रॉब्लम कित्याक आमचे चडशी आमच्या वॉर्डान झोपडपट्टी जावं चाळी बिळी तशें ना. चडशे लोक आपल्या कंपाउंडा भितरूच सोकपीट नाल्यार सेप्टीक टँक भरून तितून ट्रीट करता उदीक. पण हो इशू कित्याक जाता की खुबशीं घरां जी ल्हान आसा कॉम्पॅक्ट आसा जावं कोणाची पार्टिशनां जाल्यार तांकां आतां सोकपीट आनी सेप्टीक टँक बांदपाक विदीन देयर हे जागो ना. सो एटलिस्ट हांवें इन्सिस्ट केला की सगळ्या घरांनी सेप्टीक टँक आसपाकूच जाय आनी हांव तांकां परमिशन दिना हे भायर सोडपाक पण खुबश्या लोकांनी सोडला. केन्ना जातले एसटीपी प्लांट तेन्ना हे सगळो प्रॉब्लम सॉल्व. पण आतां पावसाच्या पयलीं हे कामां कंप्लीट जातले दिसता उदक बंद जातलें येता तें ना. हे जे क्लियर करपाचो जो इशू आसा ते हांव डेफिनेटली करून घेतलो आनी म्हाका बिल्डरान हो जो बिल्डर आसा तेणें एनिवेज शुअर केला की कित्याक तेजें काम हांगा चालू आसलें सो ब्लॉक जाला ते तो बांदून परत सारकें करून दितलो. जे एज पर द कन्स्ट्रक्शन लायसन्स तेणें रिइन्स्टिट्यूट करून दिवपाक जाय. वरस जाता 1.5 वरां जाय म्हाका दिसता हांव पळयतां की एक गटर जें आसा चॉकअप जाला हें पळय आनी कोणाचोच हांगा लक्ष ना. आनी हांगा हें आतां कितें जालां हांगा हो एक गटराचे पाट बी येयले आनी कितें सेप्टिकाचें उदीक म्हणजे जिरवणेचें उदीक सगळें हें जालां घाण जाल्या. पळोवंक जाय हें हें आतां पळय जालां सारकें ना. हें सगळ्यांक हेल्थाक प्रॉब्लेम आहा हो सगळो कळ्ळें. सो हेजेर कोणी तरी म्युन्सिपाल्टीन जो हांगा कोण आमचो हांगा ह्या वार्डाचो जो कौन्सिलर आहा तेणी लक्ष घालचें हेजेर. कारण कितें म्युन्सिपाल्टीन लक्ष घालचो हेल्थ डिपार्टमेंट म्हणटा तेंच्यांनी घालचो. हे सगळे जे ऑथॉरिटी कोण आहा तेंच्यांनी हें पळोवंक जाय. हे वाटेर दिसता हो जो हांगासून हय गाडयो पास जाता जावं कोण हय वयता ताका दिसता पळय हे दिसता ते लिपोव नाका ह्यो मातशें तुमी घडटा. आनी आमदारान तरी सारकेंच लक्ष घालूंक जाय. हे बारीक जाय बारीक कितें जे इश्यू मेळटा जशें कोणाचें कितें व्हिडियो मेळटा कोणाचें कितें प्रॉब्लेम आसा हेजेर लक्ष घालूंक जाय. कौन्सिलर कसलीं कामां करिना. कौन्सिलर कसलींच कामां करिना हांगा कळ्ळें न्हय. हे आतां पळय जालें हांगा आतां वरां 1.5 वरां म्हणजे फकाड्या कामां न्हू चॉकअप जाला सगळें पळय हांगासून सामकें. आनी हे आतां प्रॉब्लेम सगळें लोकांक हेंका आमकां सगळ्यांकूच प्रॉब्लेम आसा. जाता तितले बेगींतले बेगीन आनी ही म्युन्सिपाल्टीची चॅर बसून आसा नूतन बिचोलकर म्हणटा पळय तिणेंय मातसो लक्ष घालूंक जाय हेजेर येवन. हेंच्यांनी स्वताची येवन हेंच्यांनी हांगा प्रत्यक्षान येवन पळोवंक जाय आनी इन्स्पेक्शन करूंक जाय आनी तेजेर तें बेगींतल्या बेगीन एक्शन जावंक जाय. नाजाल्यार कशें जातलें म्हाका सांग पळय. हांगा लोकांनी कशें सद्या तरी आतां हे लोकसभाचें इलेक्शनूय चल्लां पूण म्हणजे ते हितून तुमी हेजेर लक्ष घालिना काय
हे रॉंग आहे, हा कम्प्लिटली रॉंग आसा. सो हेजेर हेल्थाक म्हाजो कितले हानिकारक असू शकता हे? आं हेल्थाक कितले हानिकारक असू शकता? खूब सामकें 100%चे हा प्रॉब्लेम हांगा हो कोणायकूय जर स्मायल वचत कितेंय जाय जाल्यार प्रॉब्लेम जातलो. तेन्ना हेजेर कोणी बेगितल्या बेगीन एक्शन जावंक जाय. हें जें आतां हांव सध्या उदक कसलें येता हे? हें सगळें गटराचें उदीक, म्हणजे तें आमचें सॅप्टिकाचें, गिरवणेचें सगळें मिक्सिंग जालां उदीक तें. आनी तें भितरसून आतां हें पळय हांगा पळय बाटले कितके येयल्यात ते पळय हांगा. आतां उदकाक वाट ना पळय वचपाक. आतां तें चॉकअप जाता खंयसून हांगा करून जालें पळय. हें आतां खंय पावता पळय खंयसून खंय वयता तें पळयता. हें कितें कोणाक आतां लोक हांगा हांव रावता, स्थानीक हो लोक हांगा रावता, ही शॉपां हांव शोरूमां आनी एक तर हांगा नॅरो रोड तर गाडी घेवन गेलो जप करून हांव पडलो भितर जाल्यार प्रॉब्लेम जातलो. अश्यो गाडयो जर कोणी घेवन गेलो सायडीन गेलो तर तो पडोंक शकता भितर. तेन्ना हे सेफ्टी कितें ओपन करून क्लीन करून ताका ते बरें हें घालून सारकें कट करूंक जाय. लक्ष ना कोणाचं हांगा? कोणाचो लक्ष ना. आनी हे लोकसभा इलेक्शन आहा आनी हांगा कोणाचो लक्ष ना. सगळें आपल्या केन्नाच्यान उदक येता हे? एक्शन जावची आनी हें बेगीनच्या बेगीन हें काम सुरू करून दिवचें. आमदाराक आमचो सामको रिक्वेस्ट हेजेर तेणी लक्ष घालचो.